भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5-26 आमकां म्हणटा पळया। थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:24 आमकां म्हणटा की जाणे तुमकां आपोण दिला तो सदांच विश्वासी। जाणे तुमकां आपोण दिला तो सदांच विश्वासी। जाणे तुमकां आपोण दिला तो सदांच विश्वासी। जॉन चॅप्टर 15:16 म्हणटा की हांवें तुमकां विसरून काडला हांवें तुमकां विसरून काडला। हांगा थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्र 22:5-26 अपूर्वेचे उतार म्हणटा की जाणे तुमकां आपोण दिला तो सदांच विश्वासी। तशें आसता हे तो करतलो तशें आसता हे तो करतलो। त्या खातीर थेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:17 आमकां म्हणटा। फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 5:17 आमकां म्हणटा की काळा नासतना मागा काळा नासतना मागा काळा नासतना मागा आज न्हय फाल्यां फाल्यां न्हय परवा तुमकां ते मेळटले। त्या खातीर उतार म्हणटा की तशें आसता हे तो करतलो। म्हज्या मोगाचें न्हू हे व्यक्ती सदां सकाळी दनपारां आमचे मागणे आयकोन आसा ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा। आनी एका गांवाच्या हळ्ळेंत बसार वता आसतना मेन घडली गजाल व्हडल्यान बसार वता आसतना प्रत्येक गव्हर्मेंट बस हळ्ळ्यार वता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू एक सायडीन 3 सिटयेंत फर्स्ट सेकंड थर्ड सेकंडांत हो बसला फर्स्टान कोणी ना थर्डान कोणी ना। आनी कितें तेणें हर एक दिसा ताची एक संवय आसा 3 पोटी दैवीक औसतेस करचो सकाळी दनपारां सांजचे। तो बसार बसलो वेळ पाशार जायनातलो कोंतकाणांतले दैवीक औसतेस केलो एक फुल्ल तेर सलो दुसऱ्या तेर सळशे कोणीय ताका सांगल्या बरी जालें की कितें हांगा एकलोच बसून आसता त्या सायडीर वचून बस। उठलो ताजो सामान लगेज घेतले त्या सायडीर वचून बसलो। थोड्या वेळा मुखार वता आसतना बस कितें चडून वचून एका रुखा आदलाल्या बसार म्हज्या मोगाचें न्हू फर्स्ट सेकंड थर्ड सिट्यो सगळे डॅमेज जाली। जर हो भाव सेकंड सिटी बसून आसलो थंयच बसलो वयस जाल्यार जावं हात मोडटालो तकलेक मार लागतालो ना सिरियस कंडिशन पडटालो
त्या खातीर तेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5 आमकां म्हणटा काळा नासतना माग, काळा नासतना मागा. काळा नासतना मागा. आज काळा नासतना मागच्या पयले आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत ते जेजूक दिवंक जाय. त्या साम 130 वर्स 3 and 4 म्हणटा की आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाला सोम्या कोण वाचून उरात. आमचे गुन्यांव हर एक दीस आमी गुन्यांव करनासाव, हर एक दीस आमी सुकोन पडते आसाव. आमचे जिबेन जांफरो, चिंतांनी जांफरो, करण्यांनी जांफरो, हर एक घडी आमी पाताक करता. आज मागोवंक जाय, सकाळीच्या वेळा मागया. प्रत्येक तरार एक 3 पटी आमी सांगाता म्हणून साम 130 वर्स 3 and 4 सांगाता म्हणून म्हणया. एक घडी आमचे जाता जाल्यार इवन घरात आसता तुमचो हात काळजात दवरया. पयण रस्ते वेता आसतनाच तुमी मागा आनी म्हणया आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. आपोर बायन उतार म्हणला की पूण तुज्या लागीं आसा बोगसाणे. त्या खातीर आमी एकामेकाक आज बक्षया, जेजूच्या नांवान आज बक्षया. बोगसाणे देवातान आज आमी मागून घेता आसतना आमी एकामेकांक बक्षूंक जाय. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया आनी देवाक आज अर्घ दिवे. आपोर बायसो बागी दीस आमकां दिल्ल्या खातीर बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. बापा सगळी रात तुवें राखून व्हर, ओ बागी दीस तुवें आमकां फावो केले. मात्र न्हय, आयचे दीस तूं आमकां चलोवन व्हरताय, तूं आमकां राखून व्हरताय, तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. बापा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांची तुजी कृपा, तुजी दया, तुजी आशिर्वाद तातूंत दाखोवन आसाय. त्या खातीर काळजात हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. म्हज्या मोगाचेनो आमी सुरवेरेंत वाचले उतार तेसलोनिकेच्या पहिल्या पत्रांत 22:5 अशें म्हणटा की तशें आसता तो हे तो करतलोस. तशें आसता हे तो करतलोस. म्हज्या मोगाचेनो सूर्य म्हणटालो खंय गे संवसाराक हांव एकलोच उजवाड दिता, म्हज्या द्वारे सगळो संवसार उजवाडून आसा. तुमकां कळ्ळें गांवांत पयलीं चिमणी आसताली, आतां दिवे आसात. चिमणी म्हणटाली खंय घरा भितर तूं संवसारा उजवाड दिते जावं फुरो, ह्या घराक हांवेंच उजवाड दिवचे. संवसारा सगळ्यांत उजवाड दिते काळोख जावं का न्ही, हांवेंच ह्या घराक उजवाड दिवचे. म्हणल्यार ल्हान व्हड म्हणलें कांय ना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, देव जण एकल्यांचें मागणें आयकता. जण एकल्यांचेर हर एकल्याचेर ताचीच बेसांवां देवान येता. जावं फुरो तूं गरीब, तुका देवान सोण सोडलें, तूं ग्रेस्त, देवान तुका आनी सोड दिलें, तशें म्हूण कांयच ना. देवाची दैविकाकूत सगळ्या संवसारान जण एकल्यांचेर ती देवूनच आसा. आज म्हणटा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 22:3 आज जे कितें आमच्या जिवितान देवान करीचे जाल्यार आमी देवा सांगाता जियेचे. कित्याक हे तशें आसता हे तो करतलो. कितेंय आमच्या जिवितान देवान करीचे जाल्यार आमी देवा सांगाता चिपकोन रावोंक जाय. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:3 म्हणटा 1 Peter chapter 3 verse 10 एकडी वाचया आमी. पवित्र पुस्तक असं म्हणता, पवित्र पुस्तक असं म्हणटा लांब आवकानी बरे दीस पळोवंक तूं आशेतल्यान आपणाची जीभ वायटा थावन आपल्याची जीभ वायट थावन दामून दरी जाय आणि आपल्या वोंटांनी कापट उसारी आज नाही. एक उतार आमकां बापूर बर म्हणटा गे पळया, लांब आवक आनी बरे दीस आसवे पळयचे जाल्यार तुजी जीभ वायट थावन दामून दरीचे. अनेक म्हणटा की तुज्या वंटांनी कापाटीपण उसारी नाका. म्हज्या मोगाचेनो लास्ट इयर तरणाटो म्हणा लागलो की म्हाका पारगांवांत वचूंक आसलें, पयशांची खंयची वाट मागूंक तें जावंक ना, कितें करचें म्हण कळोंक ना. हांव देदोस पोचलो, म्हजी आशा थंय वचूंकूच जाय. आनी थोड्या दिसांनी एडमिशन मुक्त जाता, टायम मुक्त जाता, कितें करचें म्हण कळोंक ना. हांव एक दीस
पवित्र सक्रामेंत मुखार भिकारना गाठी वचून बसलो आनी रडोन देवा लागी मागले. तेन्ना म्हज्या मुती देय लागी हांव हांगा मागता वय सगळो दीस त्या मोबायलार चिपकोन ना गे. कित्याक एक हप्तो मोबायलच हांव देवाक सरेंडर करून सोडटा आनी येतार नाटान एक हप्तो इंस्टाग्राम फेसबुक सगळें ताणें डिलीट करून सोडलें. मोबायल एक सायडीर डेट यूज ना. कित्याक जे इम्पॉर्टंट्स आसा ते सगळें ताणें बंद करून सोडलें. खाली कॉल मात्र येवंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू वतार नाटो बरो कुमसा आसलो. फस्ट ताणें सरेंडर केलो तसो मोबायल आनी वरान वरां पवित्र सक्रामेंता कडेन ताणें थोडो वेळ खर्च करूंक सुरू केलें. मागले समेन उलोवंक लागलो तो. म्हज्या मोगाचें न्हू हो तरणाटो म्हणटा की 15 दिसान देवान म्हजे समस्येक एक वाट दाखयली. तो म्हणा लागलो की समस्येक वाट दाखयल्लें इम्पॉर्टंट वय. इम्पॉर्टंट कितें म्हणल्यार 15 दीस देवान म्हाका कृपा आनी कुमोक केली की म्हजो मोबायल सरेंडर करूं. तें इम्पॉर्टंट. कित्याक म्हळ्यार राती 3 वरां म्हणशेरी हांव मोबायल काडून बसतलो. आयच्या तारीखेर आमी आसा जावं फुडें एकांतले आनेकांत उठ्ठा आमी आनेकांत आनेकांत उठ्ठा आनेकांत आनेका उठ्ठा. म्हज्या मोगाचें न्हू हो तरणाटो इम्पॉर्टंट म्हाका विजा आयिल्ली इम्पॉर्टंट वाटूक ती गेली तें न्ही ब्रदर. तें गरज इम्पॉर्टंट म्हणल्यार देवान 15 दीस हे सगळे सांकळेतावन सुटयले. हे सगळे सांकळेतावन म्हाका सम्यान सोडयले. ते इम्पॉर्टंट. अपुर्बायचे उतार पळया ह्या तरणाट्याच्या तोंडांत हांव हे इम्पॉर्टंट. इंस्टाग्राम फेसबुक व्हॉट्सअप हे सगळे 15 दीस हांवें देवाक दिवन सोडले. बरेच बीच आलो. आज म्हणटा की देवाचे हेब्रावाच्या पत्रांत 22:12-14-15 एकडे वाचे. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 to 15 एकडे वाचे आमी. सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा. आनी भाग्यवान जावंक सोदा. भाग्यवान ह्या तरणाट्या 15 दीस भाग्यवान जावंक तो शिकलो. भाग्यवानपणे जिवीत तो जियेलो. एकूम साराद्वारे आपले जिवीत त्याने सोम्या सरेंडर केले आनी खंयच्यान तो एडिक्ट आसा फेसबुकान व्हॉट्सअपान इंस्टाग्रामार ताणें देवाक सरेंडर केलें. सोम्या हे 15 दीस म्हाका कृपा दी. 15 दीस आंतूतान म्हाका पयस रावचें. 15 दीस तुज्या लागीं आमी चिपकोन रावचें. हांगा म्हणटा की उतार सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तवळ मात्र तुमी सोम्याक पडोवंक शकतल्या. अपुर्बायची टेस्टिमनी तरणाटो म्हणा लागलो की 15 दीस हांवें हे तिनूय वस्तू स्टॉप केली. हांवें सोम्याक पळयले म्हळ्यार कितें गरज आसली म्हज्या सोम्यान म्हाका दिलेस. म्हज्या सोम्यान ना म्हणूंक ना. म्हज्या सोम्यान चिंतीनातल्या बरी सगळी वाट म्हजी क्षिणा भितर उक्ते केली. मोगाचें न्हू देविस्वासी न्ही गी. आज आमी आज खंय आसा. आमची काळजां ताच्या मोगा लागीं आज लासत्या आसात की ओन्ली जेजू जेजू म्हणटा आमी कितले देवाच्या उतरां बळवान जावन आसा नाका. आमी येताना वेता आसतना तो भाव म्हणा लागलो की दिसा 3 पटी हांव दैवीक असो तेच करता. आमची जिवीत मागण्याची जावन आसा की ना आमची जिवितां बरी करण्यो आसात की ना वायटाक आमी पाठ करता की. इकडे चिंतून पळोवया आमच्या मध्ये कितें म्हणे बदलावून इल्लीशी म्हणे आसा की. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बदलावंक जाय. आमी जिवितांत चडून घडटा जावं फुडें चुकता. कित्याक नितीदार देवा मुखार आमी जणकली नितीवानपणान जियोंक जाय. उतार म्हणटा सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. देवाची कृपा तुमच्या मध्ये कोणाक सुखाना जायशी सत्राय करा. तुमच्या मध्ये विकाचे पाला नाशे आनी ताच्या विकाचो वसो सगळ्या सभेत विस्तार नाशे जागृत रावा. वीक तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भितर कोणाय मध्ये विस्तार नाशे जागृत रावा. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की जेजू लागीं शीस येवन विचारतात. पळया माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:13-30-6 भो अपुर्बायन म्हणटा की तितल्यार लोकांक धाडटाच जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची वापर आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. 30-7 जेजू
तांकां जाप दिवन म्हणलो, बरे बी ओमता तो मनशा पूत. 30 आनी 8. शेत म्हणल्यार हो संवसार, बरे बी म्हणल्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. आमच्या भितर नेर आज वाडते आसा की नेर म्हणल्यार सैतानाची पिळगी. आमी देवाची भुरगीं. त्या खातीर आमचे भितर नेर वाडनाशे सत्राय करया. आमचे भितर कशे बरी बी प्रत्येक तरान किरला ते आसता आसतना कांटे किरला ना जावच्या खातीर आमी सत्राय करया. त्या वेळा आमी जे कितें मागतात देव आमकां फावो करतलो. आमेन. एकडी म्हज्या मोगाचें दोळ्या आमचे धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मागया पवित्र आत्म्याचो आधार आयच्या दिसा सर्गीची दैवी सकत आमचे देवने चित्र मागया. हे पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने मोगाचें न्हू. कितले भाव भयणी तुमी निराश जाला जांफ्रो, कितले भाव भयणी तुमी अस्कस जाला जांफ्रो, कितले भाव भयणी आमी बनपासान बनकणी सांपडल्या जांफ्रो. आज जांफ्रो आज जो दीस आमच्यान चलोंक जायनातल्या परिस्थितीर आमी आसा जांफ्रो. कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितांत देवन येते आसा जांफ्रो. आज त्या जेजू लागे मागया. जेजून म्हणला मागा तुमी घेतला. आज बरें करते आसतना वायट आमच्या मदें वाडनाशे सत्राय करया. आमी वायट म्हणल्यार देवसरां आमच्या जिवितांतल्यान भायर घालया. प्रत्येक बरो देव Psalm 119:68 बरो देव सदांच आमच्या जिवितांत बरेंच तो करता. त्या खातीर हेब्रावाच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की समाधानान जियोंक आनी भाग्यवान जावंक सोदा तवळ मात्र सुम्याक तुमी पळोवंक शकतले. हर दिसा हर घडी हर एक वेळ आमी सुम्याक पळोवंक जाय. आमी सुम्याक आमी अनुभव करूंक जाय. त्या दोनी हात उक्ते दवरया आनी त्या जेजू दैवीक सत्तेच्या पवित्र आत्म्या उलो मारया आनी म्हणया वेळार बापा तुज्या आत्म्यान आमकां बरास भाग्यवान जावंक आमकां करपा लाभय. बापा आज तुझ्या दैवीक आत्म्यान आमकां भर बापा. बापा तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर बापा. निवार वायटांत हांव बापा. बापा तुजी कृपा आमचेर वतय बापा. बापा बापा तुज्या पुता जेजूच्या दैवीक सत्तेन आज आमकां भर बापा. सर्गीच्या आत्म्यान आमकां भर बापा. आमकां परिवर्तन कर, आमकां बदली, आमकां तुज्या ध्यानान तुज्या फळान तुज्या सत्तेन तुज्या कृपेन भर भर बापा. आयच्या दिसा दैविक आत्म्या निराशनाच्या जिवितांत देवने अस्कत्या बुडल्या भावने जिवितांत देवने आज ऑपरेशन वयता तांच्या जिवितांत देवने आज रिपोर्ट कलेक्ट करून वयता तांच्या जिवितांत देवने आज कोण किमो घेवन वयता तांच्या जिवितांत देवने आज कोणाचे ऑपरेशन तांच्या जिवितांत देवने आज कोण डायलिसिस करून वयता तांच्या जिवितांत देवने आज प्रत्येक तरान काम सोदून वयता तांच्या जिवितांत देवने. बापा आज मागता वायरल पिडेन तापान डेंगू मलेरिया विंगड वेडे समस्येन विंगड विंगड पिडेन कष्टातल्या जाणीकल्या भावनेची काकूत कर बापा. तुझी दैवी सकत तांचेर वतय. सर्गीच्या बापा ह्या सकाळच्या जाणीकल्या घरचे वता आमचे माग म्हणल्या ल्हान भुरग्यांक तरणाट्यांक आज तुझ्या दैवी सत्तेन भर बापा. सगळ्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादांनी भरलो जावं दी. एका मोनाची एका काळजाच्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या आत्म्याक आमी उलो मारता. जाणवायचो आत्मा आज आमचे भितर देवय. आमकां कोणें फसयनाशे, आमकां अन्याय करिनाशे, आमकां वायट करिनाशे. तुझ्या दैवीक सत्तेन आमकां भर. दैवीक वायटांत विघ्नांत अवघडांत अनावतांत आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर, आमकां राखून व्हर. तुका कळयतनाची तुका पुसून काड. सर्गीच्या आत्म्यान सर्गीच्या सत्तेन आज आमकां जण एकला भर बापा. भर बापा जण एकल्याची मागणी आज मानून घे बापा. तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार मागता. तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याचे उद्देश मागता. सकाळीच्या वेळा त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घा दिवया, स्तुती करिया. जेजू क्रिस्त सडवंतराक आमी स्तुती करिया. पवित्र आत्म्याक आमी वाकणया. सकाळीच्या वेळा दैवी सकत आमी अनुभव करिया.
तू भायर वेता आसतना तू भितर येता आसतना तसो देव तुका राखून व्हरू दी सांबाळून व्हरू दी हो सकाळी सुबेर आशीर्वादाचो बेसवाचो जावं दी सगळे तुझे निराश कोण तुझी कावचणी तुझ्या विरुद्ध आज देवसान वापरूंक सुरू केल्ली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जायना जावं दी आयसाय 54:17 खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जायना जावं दी बस सर्गीचो बाप आमकां राखून दी सांबाळूं दी बस सर्गीचो बाप आमकां राखून दी सांबाळूं दी हालेलुया वी वर्शिप जीसस अंगाशी दोन टेस्टिमनी आम्ही यावेळा ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. लॉरेन्स म्हणलो एकलो भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा 12 वर्सां जाल्लीं आमचे काजार जावन तरी आमकां एक भुरग्याचें देणें फावो नासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच उसारून मागून आसल्या. आतां देवाच्या कृपेन 12 वर्सां उपरांत देवान आमकां एक भुरग्याचें देणें फावो केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69:16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुजे व्हड काकुळतेन म्हजेर तुजी नदर घाल. एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा फाटल्या 12 म्हयने थावन म्हजे माथेचे केस जडटले इतले चड जडटले की म्हाका न्हावंक वचूंक सयत बें दिसतलें आनी त्या देखून हांव जायते खंती नासली. थोडे दिसा पयलीं हांवें एक टेस्टिमनी आयकली कोणाचे एकल्याच्या माथेचे केस जडचे देवान रावयला म्हण सांगून. ही टेस्टिमनी आयकल्ले उपरांत म्हजो भावार्थ वाडलो आनी हांवें जेजूचेर विश्वास दवरले आनी डिवायन मर्सी पंगडा थावन प्रचार जावचे सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यार मेळची देवाची उतरां हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजी मागणें आयकलें. अजापी तरान म्हणलें बरें म्हज्या माथेचे केस जडचे आतां संपूर्ण तरान रावला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 88:13 पूण हांव तुका उलो मारतां सर्वेस्परा सकाळी फुडें म्हजे मागणें तुज्या मुखार पावता. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळा 5 बसवण्यो आमी जाणेकले उसारी अशा सगळी मान्याच्या पुस्तकांत 16:3 कीर्तनांत 149:9 कीर्तनांत 90:4 कीर्तनांत 80:6 कीर्तनांत 80:3 प्रत्येक तरान सगळे सांगाता म्हणया. प्रवर्ब चॅप्टर 16:3 तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझे योजने सफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 149:4 कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतसो मोगोर दिता. साम चॅप्टर 94:14 सर्वेस्पर आपल्या परजेक सोडसना आपल्या दायजांक तो सांडसना. साम चॅप्टर 86:10 कित्याक तू एकलोच व्हरतो विजमिता तू करताय तू एकलोच देव. साम चॅप्टर 80:3 देव आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण देवा आमकां परतून वयर काड आनी तुज्या मुखामळाचो पजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटे. 5 बसोनी बरेकन बरोवन दवरा खंय वेताना बाहेट करा वाचा अपुर्बायचे पळा. उतर फर्स्ट उतर म्हणटा तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुका कामांत कोणी आज फसोवची नात अन्याय करची नात. जांफ्रो ह्या दिसांनी जायते रितीन मोस करतात. थंय इतले पयशे घाल तुका इतले पयशे मेळटा आनी कितें मेळटा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें वाचा देवाचें उतर. देवाचें उतर जागयता पुता ते डुप्लिकेट ते स्कॅम ते घालनाका तशें करनाका. पवित्रात्मो तुका शिकयता त्या खातीर उतार म्हणटा फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड पळय प्रवर्ब चॅप्टर 16:30 तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर. आज ऑफिसा वेते आनी खंय वेते खंयचेंय काम करते देवाच्या हातान सोड सोड. देवा हे काम करूंक येता ते जाय आसल्यार मात्र म्हाका फावो कर नाका जाल्यार काण सोड. कित्याक हांवें ऑलरेडी तुजे कडेन मागला. देव बरेंच दिता शिवाय वायट बिलकुल दिना. देव फसोवंक दिना ते देवाच्या हातान सोंपया. म्हज्या मोगाचेर हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. डॉक्यार्ड रोडा थावन मॅगदलीन म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा
हांव डिवायन मर्सी पंगडा तावन प्रसार जावचे सकाळींचे दनपाराचे आनी सांजेच्या मागण्यांत कळनासतना भाग घेता. म्हाका कॅटरेक्टाचे प्रॉब्लेम आसले आनी डॉक्टरान म्हाका ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगिल्लें. 3 म्हयने उपरांत यो आनी तुज्या दोळ्याचें हांव ऑपरेशन करता म्हूण डॉक्टरान म्हाका सांगिल्लें. ऑपरेशन नासतनाच म्हजे दोळे बरे जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव कळनासतना भाग घेतलें आनी मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां ऑपरेशनाची गरज नासतना म्हजे दोळे कंप्लिटली बरे जालात देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 138 वर्स 1. सर्वेस्परा सगळे म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां. दुलसीन म्हणली एक भयण मैसूर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका ड्राय कफ आसलें आनी ह्या वरवीं म्हाका राती न्हिदूंक जायते त्रास जाताले आनी साबार तेंपात हांव हे प्रॉब्लेमांत हांव आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागून आसली. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3. कित्याक तानेरले धरणेर हांव उदक ओततलो आनी सुके भुंयचेर उदकाची व्हाळ. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद म्हणलें उतर हांव कळनासतना उसार मागणें करनासलें. अजा पितरान म्हणलें बरी म्हजो ड्राय कफ आतां कंप्लिटली रावला आनी म्हजी भलायकी बरीच केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियोंक नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. मगाचेरो जण एकल्यानी आमी वडोरस मागला. आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद असो बेसो असो नंदन सरलो जावं दी. हर एक दिसा दनपार 3 ते 4 आज बिजनेसान कश्ट जाल्ल्या खातीर रीण आसल्या खातीर जण एकल्या खातीर विशेष आराधना तुमी भाग घेया आनी एकामेकाक सांगा. तशेंच तुमच्या मगाचेरो आमची यूथ असो 15 मिनटाची आराधना आसा. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक सांगा कॉलेजी वता आसतना इस्काल सकाळी एक गान दवरा 15 मिनटां त्या आराधनांत ती भाग एक वर्ड तांच्या मायंडांत वचूं दी. तसो देव आज तुका राखूं दी सांबाळूं दी हर एक तुमच्या कामाक आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या पर्याय आसात. आज दनपारां 2:45 ते 4 वरां पर्यंत सगळ्या फायनान्स प्रॉब्लेम आसल्या पासून तशेंच कामाच्या समस्यांत आसल्या भाव भयणां पासून बिझनेसान लॉस जाल्ल्या पासून तशेंच सुटके खातीर विशेष मागणें यूट्यूब चॅनल आसतले. व्हडा संख्यान तुमी भाग घेया मगजनो. तशेंच ब्रेस्तारा 13 तारीखेर सांजेर 4 ते 6 वरां पर्यंत विनंती खातीर पवित्र सक्रामेंत आमी भायर दवरतले. तशेंच 6:30 पवित्र मिसाचें बलिदान 7 ते 9 वरां पर्यंत सुटके खातीर विशेष मागणें ब्रदर प्रकाश आनी सगळे टीम चलोवन व्हरतले. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ह्या सुवातेर हे आमच्या मगजनो व्हडा संख्यान आनी प्रत्येक जण समेची देवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो फेब्रुवारीची 14, 15 तशेंच 16 तारीख म्हळ्यार शुक्रार, सोनवार आनी आयतार इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्च गंगुळ्ळी उडपी कोससेंव सैबडीची फिरगल्स गंगुळ्ळी उडपी ह्या सुवातेर सांजेर 4 ते 7 वरां पर्यंत विशेष एक कोंकणी रिट्रीट आसतली. ब्रदर प्रकाश तशेंच टीम डिवायन मर्सी टीम तशेंच इतर याचाक हे मागणें चलून व्हरतले. अर्ग वकाणी देवाच्या उतराची शिकोवण पवित्र मिसाचें बलिदान तशेंच पवित्र एवकरिस्टीक एडोरेशन ह्या सुवातेर विशेष तरेन पिडेस्तां खातीर कश्टांत आसल्या भाव भयणां पासून भुरग्यां आनी युवजनां पासून ती आसतले. हे आमच्या मोगाचनो व्हडा संख्यान आनी समेची वर्ती सकत एवकरिस्तान आसल्या जेजूची वर्ती कृपा आनी गुणची सकत आमी हर एकली अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पुत्तूर थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा आमचें घर बांदूंक आमी सुरू केल्ल्या वेळार आमकां जायते अडखळ्यो आयल्यो आनी आमचें घर कंप्लीट करूंक आमकां जालें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच आमी उसार मागणें करतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां आमचें घर कंप्लीट जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 13. आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली.
चेंबूर थावन एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पूत नर्सिंग शिकता, ताच्या फर्स्ट सेमिस्टरान ताका बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें. तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच विश्वासान हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक बरे मार्क्स फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 118 वर्स 1 अल्लेलुया सर्वेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो ताचो मोग ससनाक तगता. UK थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव UKंत एक बरें फ्लॅट म्हाका मेळचे खातीर मागून आसलें. हांवें काम करचे सुवातेच्या लागींच आसलें फ्लॅट म्हाका मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच हांव उसारून मागतलें. आतां देवाचे कृपेन म्हाका जाय जाल्लेंच फ्लॅट हांव काम करच्या सुवातेच्या लागींच म्हाका फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय थावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. एक भाव गोवा थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सुमार 8 म्हयने थावन म्हाका काम नासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच हांव उसारून बावरतान मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां 8 म्हयने उपरांत देवान म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलें देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 1 जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बंद पेसो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना पहारेकारांचो पहरो व्यर्थ.